फाटल्या दिसांनी आम्ही पळयलें केरळाच्या विल्लाकनूरांत जेजूचे मुखामळू एवकरिस्ताच्या उंड्या वयर कंसरलें. हें पयस सभेन खरेंच एवकरिस्त गजापण मानून घेतलां. जेजूच्या मुखामळाचें भक्तीपण पयस सभेंत खंयतावन आरंभ जालें म्हूण आमी इल्लें फाटीं चरित्रां पळोवंक गेल्यार थोडे संगती गजाली आमच्या मुखार येतात. कातोलीक पयस सभेंत असली ग्रेस्त चरित्रां आसा. हांगासर हांव आज उलोवंक विशय जावन आसा जेजूक गुटलायिल्लें सणाचें वस्तू. हाका श्राउड ऑफ ट्युरीन म्हण कितें नांव आयलां गे म्हळ्यार इटलीच्या ट्युरीन शहराच्या ट्युरीन कॅथेड्रलांत हें सांबाळून दवरलां आनी हांगासर तवळ तवळ लोकांक पळोवच्या खातीर पब्लीक डिस्प्ले हांगासर दवरतात. आनी ह्या श्राउड ऑफ ट्युरीनाची फाटली चरित्रां आमी पळोवंक गेल्यार भोव रोचक काणी आमच्या मुखार येता. पयस सभेंत दैवीक निर्मोण्या वरवीं जेजूचें मुखामळ अशांत आसलें म्हूण साबीत करचे साबार संगती आसात. आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार मरी मगदलेनान आनी तिच्या सांगत असल्या आनी एक स्त्रियेन सांगिल्लें जेजू जिवंत जाला म्हूण हें पळोवच्या खातीर दोगशीच धांवन जेजूच्या निकेपाच्या जाग्या लागीं पावले आनी थंयसर ताणें भितर वचून पळयतना थंयसर जेजूची कूड नातली. ताका गुटलयिल्लें वस्तूर तें एक मुदो जावन सकयल पडलें आनी ताच्या तोंडाक दांपुलो तो तुवालो थंयसर घडीकरण दवरलो आनी एक दोग आंजबडवे थंय आसले म्हूण थंय उल्लेख आसा. आनी आंजबडवे सांगतात तुमी कोणाक सोदतात तो हांगासर ना, तो जिवंत जाला. ताच्या उपरांत सुरविल्ल्या क्रिस्तावांनी हे वस्तूर सांबाळून दवरलें आनी ह्या वस्तूराक विशेष सकत आसली कित्याक जेजूचें रगत ताजेर आसलें. हें 4थ्या शतमानावरेक रोमांत आसलें. उपरांत रोम 2 वांटे जावन वेस्टर्न रोमन एम्पायर हाजें कॅपिटल रोम आनी इस्टर्न रोमन एम्पायर हाजें कॅपिटल कॉन्स्टंटिनोपल प्रस्तुत टर्कीचें इस्तानबूल बायझंटायन एम्पायर म्हणटात. हांगासर हें 2 वांटे जावन वतना हें बायझंटायन रायांच्या हाताक गेलें म्हणली एक चरित्रांत उल्लेख आसा. 5व्या शतमानाचो बायझंटायन चक्रवर्ती जस्टिनियानान कॉन्स्टंटिनोपलाच्या एका कॅथेड्रलांत हे लोकांक पळोवच्या खातीर प्रदर्शनाक दवरलें म्हणून चरित्रेंत उल्लेख आसा. हाजे उपरांत श्राउड ऑफ ट्युरीन खंयसर मायक जालें म्हणल्यार कितेंच विवर ना. ताजे उपरांत 1350 इसवेंत फ्रांसाच्या लिरे शारांत एक क्रुसेडर नाईट म्हळ्यार क्रुसेडाक झुजाक गेल्लो एक सोजेर जोफ्रे डे चार्नी हाणें पाटी तें हाडून लिरेच्या चापेलांत तें प्रदर्शनाक दवरलें म्हणून चरित्रेंत उल्लेख आसा. थंय लिरेच्या चापेलांत तें प्रदर्शन दवरलें मात्र न्ही ताणें आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी मेळून फ्रांसाच्या विविध इगर्जांनी व्हरून हें प्रदर्शन केल्लें आसा. 150 इसवेंत तवलसो बापसाहेब जुलियस दुसऱ्यान ही खरीच जेजूचे रेलीक जेजूक गुटलयिल्लें हें सणाचें वस्तूर वय हाजें तुमी भक्तीपण आदारियत म्हूण उलो दिल्लो. 1530 आनी 2 इसवेर थंयसर त्या चापेलांत एक उज्याचें अवघड घडटा आनी हें सर तें श्राउड कितें हें वस्तूर थंयसर दवरलें इल्लें डॅमेज जाता. सणाच्या वस्तुराक उज्यांत इल्ली हानी जाल्यार ताच्या वयर कंसल्ल्या जेजूच्या रुपण्याक कितेंच डॅमेज वा हानी जावंक ना. दुबल्या सांत क्लाराच्या मेळाच्या माद्रीनी तें वस्तूर तवळ तांच्या हातांत तें दुरस्ती करून खंयसर तें उलपलां. थंयसर ताका नवें सूत लागोवन तें सारकें पयलेंच्या रितीरीत फाटीं हाडलां. 1570 आनी 8 इसवेंत एमॅन्युएल फिलिबर्ट तवलसो सावय रायल कुटुंबाचो तवलसो मुखेली ताणें तें आदेश दिलो की हें फ्रांसाच्या लिरयतावन तांचें नवें कॅपिटल कितें आसलें इटलीच्या ट्युरीन हांगासर हें व्हरचें आनी थंयसर ट्युरीनाच्या कॅथेड्रलांत हें लोकांक पळोवच्या खातीर दवरचें म्हूण. तवल तवन आसप्रियांत हें ट्युरीनाच्या कॅथेड्रलांत सांबाळून दवरलां आनी तवळ तवळ हाजें प्रदर्शनय चलता. ट्युरीन कॅथेड्रलांत हें सणाचें वस्तूर प्रदर्शन करचे खातीर एक विशेष कोपेल बांदिल्लें. ह्या कोपेलांतावन एक कॅथेड्रलाक तशेंच एक रायाळ पॅलेसाक वची एक वाटी भितरल्यान आसली. हांगासर 1694 इसवेंत हें सणाचें वस्तूर परत तांणी एक पंता रिस्टोरेशन म्हणटात आमी म्हळ्यार त्या दुबळ्या क्लाराच्या मेळाच्या माद्रीनी कितें ताका वस्तुराचे कुडके लागून तें पत्ती घालून सोमा केल्लें तें परत ताच्या वयर काम करून तें परत्यान थंयसर सडतीक वस्तूर लागयल्लें काडून तें मूळ स्वरुपाक परत हाडलां. 1983 इसवेंत तवलसो इटलीचो राय उंबर्टो दुसरो ताणें हें एका कुटुंबाक संबंद जाल्ली वस्तू न्ही ह्या सगळ्या पवित्र सभेची आस्त म्हूण मानून घेवन हें कॅथोलीक पयस सभेक हस्तांतर केलें. तवलतावन कॅथोलीक पयस सभा हाजें मेलविचारान पळोवन आसा.
हे श्राउड ऑफ ट्युरीन वा सणाचे वस्तूर कितें म्हण आमी इल्लें पळोवन गेल्यार हे एक 14.5 फूट लांब आणि 3.5 फूट रुंद एक वस्तूर. सणाचे वस्तूर तवळ पहिल्या शतमानांत जेरुसलेमांत मोरणाक रेवडोवंक वापरतले लुगट. आनी विशेष कितें म्हळ्यार हांगासर ह्या लुगटाचेर कितें हे ट्युरिनान सांबाळून दवरला आनी जेजूच्या सगळ्याच कुडीचें चित्रण आसा तशें आयलां. ताच्या माथ्याच्या केसांतावन ताच्या पांयाच्या बोटा म्हणसर ताच्या आंगार आसचे हर एक गाय, ताच्या माथ्यार आसचे कांट्याच्या मुकुटांतावन जाल्ले गाय, ताच्या गायांनी देवचे रगत, ताच्या कडवळांत आसलो गाय आनी त्या गायान जावन देवुल्ले रगत आनी उदक थंयसर सुकुल्ले निशाणी, तशेंच ताजे किल्यांचे गायी परत परत पडोवन फुटुल्ले दोंपरू हर एक आसा तशें तातूंत कंसल्यात. आनी पवित्र पुस्तकांत कितें जेजूच्या कुडीचें विवरण आसा, खंयसर पुरा गाय आसले, कशें पुरा रगत वळुल्लें, सगळें आसा तशें ताजें रूपणें आयलां. आनी दोनूय कुशीचे सणाचे वस्तूर ते माथ्यातावन परत 14.5 फुटी वस्तूर परत ते वस्तूर मडपून ताच्या कुडीचे वयलें पंत दामच्या बरी ते मडपिल्ल्यान त्या वस्तुराच्या दोन्ही पंतान जेजूच्या कुडीची पाटली आणि मुखली दोन्ही पिंतूर कंसला. आणि हे परीक्षा केल्ल्या संशोधकांनी पळयली एक विशेष गजाल, या पिंतुराक 3D इफेक्ट आसा. म्हळ्यार ते वस्तुरा वयर कंसल्या बरी ना, वस्तुराच्या वयर ते चित्रण उबल्या बरें दिसता. म्हळ्यार सुतांच्या वयर खाली 2 नॅनोमीटर 2 nm त्या तितल्या सूक्ष्म रितीर ते पिंतूर कंसला. आम्ही चरित्र पळयले, हाजे फाटलें विज्ञानी पळय. आता 1907 आनी 8 इसवेंत हे हाज्या वयर एक संशोध सलाचे म्हणून साबार लोकांनी उसारले, कित्याक हे निजगी नैंगी म्हणून साबारांक दुबाव आसलो, कित्याक विरोध आसल्यानी साबारांनी हाजे वयर दुबाव उसारलो. ताजे खातीर हे हाजें सत कितें म्हणून जाणा जावच्या खातीर एक रिसर्च टीम तांणी आसा केलें, श्राउड ऑफ ट्युरीन रिसर्च प्रोजेक्ट म्हणून. हातूंत लगभग 30 विज्ञानी, संशोधक, फोटोग्राफर आणि विविध क्षेत्रांत परिणत आसले, अमेरिकाचे, युरोपाचे आणि थोडे इस्रायलाचे. संवसारांत अति चड वैज्ञानिक संशोध जाल्ली एक वस्त म्हळ्यार श्राउड ऑफ ट्युरीन. लगभग 200च्याकय चड विज्ञानींनी हाजे वयर 6000 घंट्याच्याकय चडीत वेळाचो संशोध केला. स्ट्रूप प्रोजेक्टान तांणी 150 वयर सॅम्पल्स ह्या वस्तुरांतावन काढले आणि वातिकानाच्या परवानगेन रेडिओ कार्बन डेटिंग चलयले. हांगासर कळून आयिल्ले थोडे विशय कितें म्हळ्यार हे मनशाच्या हातांत जाल्ले न्हय. दुसरें, हातूंत कितें रक्ताची कथा आसात ती निज रक्ताची कथा आणि हिमोग्लोबिन तातूंत प्रस्तुत आसा. आनी एक विशेष कितें म्हळ्यार हांगासर आसचे रगत AB पॉझिटिव्ह, तो रेअर ब्लड ग्रुप. हे ब्लड ग्रुप कित्याक आमकां महत्वाचे जाता की म्हळ्यार संवसारांत खंय पुराय युकरिस्तीक अजापा घडल्यांत उंडो आसलो जेजूचे मांस आनी रगत जावन बदलला, थंयसर हर एक कडेन हे ब्लड ग्रुप AB पॉझिटिव्ह, एक सेम ब्लड ग्रुप. आणि हांगासर त्या वस्तुरा वयर आसचे ब्लड ग्रुप तेंच ते नाही आसतना आनी एक विशय आसा, तो हांवें सांगिल्लें. आपोस्तल जेजूक निकेपिल्ल्या जाग्यार पावतना ताच्या तोंडार दांपुल्लो कुडको तो मडपून इंगड दवरलो तांणी पळयलें म्हणून. आनी हे वस्तूर जेजूच्या तोंडाक आनी माथ्याक दांपुल्लें हे आज स्पेनाच्या ओविडो शहराच्या सॅन साल्वादोर कॅथेड्रलांत हे सांबाळून दवरलां आणि तवळ हे प्रदर्शनाक दवरतात. हांगासर एक विशेष कितें म्हळ्यार ह्या दोन्ही वस्तुरांत कितें रगत आसा ते एकच मनशांतावन आयिल्लें. Is that the Shroud of Turin matches blood stains on the sudarium of Oviedo. The sudarium is the cloth that had been on Jesus's head, as mentioned in John 20:7. आणि दुसरें कितें म्हळ्यार ते गायाचे गुर्त माथ्यार कांट्याचो मुकुट संचिताना कितें ते 50 आनी 2 गायांचे गुर्त जाल्ले, ते दोन्ही वस्तुरांत एकामेकाक ताळ पडटात. तिसरें, हे रगत एक विशेष दगदणी आनी कश्ट सोसल्या मनशांतावन आयला म्हणून विज्ञान सांगता. कित्याक म्हळ्यार तातूंत आयरन ऑक्सायड, क्रियाटिनीन आनी बायलुरुबीन हे प्रस्तुत आसा. हे केदाळा रक्तांत येता की म्हळ्यार मनीस विशेष स्ट्रेस, दगदणी, कश्ट सोसून मरण पावतना ताच्या रक्तांत हे केमिकल्स, हे हार्मोन्स प्रस्तुत जातात म्हणून विज्ञानी सांगतात. पूण या स्ट्रूप प्रोजेक्टांत कितें रेडिओ कार्बन डेटिंग जाल्लें तातूंत तांकां कळून आयिल्लें हे मध्य म्हळ्यार हे 12 ते 15 शतमाना भितर कोणी तयार केल्लें वस्तूर म्हणून. पूण ह्या रिसर्च प्रोजेक्टांत आशिल्ल्या साबारांनी हाचो दुबाव उसारलो. हे सारकें न्हय, हातूंत कितेंय सूख आसा म्हणून हे 2001 आनी 2009 इसवेंत परत 2 पुटी हाजे वयर संशोध जावन परत रेडिओ कार्बन डेटिंग करतना हे कळून आयिल्लें हे पहिल्या शतमानांतावन 3ऱ्या शतमाना भितर म्हळ्यार जेजूच्या जिविताच्या आनी मरणाच्या अवधेक संबंध जाल्ल्या वेळाक लक्ती जाल्ल्या वस्तूर म्हणून साबीत जाला. पयलींच्या कार्बन डेटिंगांत कित्याक हे 15 शतमानाक आयिल्लें म्हळ्यार तांणी सॅम्पलाक म्हण काडलीं सुतां ती 1085 7 आनी 8 इसवेंत
हे वस्तूर उज्यांत डॅमेज जाल्ल्या वेळार त्या दुबळ्या क्लाराच्या मेळाच्या मद्रेनी कितें ताका पत्तें घाल्लीं सुतां आसात त्या सुतां लावन काडलें सॅम्पल आनी हातूंत आजच्या मनशाक कितें तें कूड दवरली त्या मनशाचे लांबाई लगभग 5 फीट 9 इंच जावन 5 फीट 11 इंच म्हण कळून येता. चारित्र्यांत जेजूचे लांबायेचो उल्लेख तितलोच आसा. आनी एक विशेष संगत कितें म्हळ्यार थोड्या बॉटनिस्ट कोण त्या प्रोजेक्टांत आसले तांणी त्या सुतांची सूक्ष्म परीक्षा करतना तातूंत ताका झाडांचे फुलांचे एक थोडे अंश तातूंत मेळ्ळे आनी हे तांणी विश्लेशण करतना तवळ तांकां एक विशेष संगत कळून आयिल्ली. तातूंत आसचीं फुलां एका जाग्याक एका अवधेक संबंध जाल्ली न्हय. तातूंत जेरुसलेमांत पयल्या शतमानांत कसलीं रानफुलां झाडां आसलीं ताजी फुलांची तांतूंत अंश आसले. आफ्रिकाच्या फुलांचेय तातूंत अंश आसले. उपरांत युरोपाच्या फुलांचेय तातूंत अंश तातूंत आसले. हें कित्याक अशें घडलें गे म्हळ्यार चारित्र्य प्रकार सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी रोमान तें सांबाळून दवरलें. ताजे उपरांत ते एशियाक आनी आफ्रिकाक बायझंटायन राया मुखांतर कॉन्स्टंटिनोपलाक आयलें. कॉन्स्टंटिनोपलांत प्रस्तुत टर्की थंयसर 500-600 वर्सां आसून उपरांत मध्य एशियांत जेरुसलेमांत कॉन्स्टंटिनोपलांत मुस्लिमांचो अत्याचार विशेष जाल्ल्या वेळार युरोपांतावन क्रिस्तांव झुजारी क्रुसेडाक गेले आनी थंयसर तांकां तें वस्तूर मेळ्ळें आनी तें तांणी युरोपाक हाडलें म्हणून काणी आसा. ह्या सणाच्या वस्तुरा भायर कंसलें जेजूचें पिंतूर अस्पश्ट दिसतलें जाल्यार पूण एक विशेष घडीत घडलें. तवळ फोटोग्राफी आयिल्ली मात्र तशें 1898 इसवेंत इटालियन फोटोग्राफर सेकंदो पियान हाजी एक तस्वीर काडली आनी तुमी जाणात आतां डिजिटल आसा नेगेटिव्ह ना पूण तवळ इमेज नेगेटिव्हान काडटले मागीर उपरांत तें पॉझिटिव्ह जावन प्रिंट करचें आसलें. हांगासर ताणें ती नेगेटिव्ह इमेज काडली आनी उपरांत तें नेगेटिव्ह ताका डेव्हलप करतना जेजूचें पिंतूर स्वस्थ जावन एका मनशाचें रूपणें सगळ्या कुडीचें ताचें चित्रण ताचे गायी ताच्या तोंडाचे ते मुखामळाचें सारकें तातूंत दिसून आयलें. जेजूचें मुखामळ अशें दैवीक रितीन कंसचें हाका ग्रीक भाशेंत आकैरोपोइटा म्हणटात. म्हळ्यार मेड विदाउट ह्युमन हँड्स दैवीक सक्तेन जाल्लें म्हूण. असले 4 संगती पयत सभेंत आसात. पयलें श्राउड ऑफ ट्युरीन कितें हांवें आतां सांगलें जेजू गुटलेले सणाचें वस्त्र. दुसरें आसा सुडेरियम ऑफ ओवेडो. तवळ सांगलें हांवें जेजूक च्या माथ्याक आनी तोंडाक दांपुल्लें कुडको स्पेनाच्या ओवेडो शहराच्या कॅथेड्रलांत आसचें. तिसरें आसा वेरोनिकाचो तुवालो. वेरोनिकान जेजूक तोंड पुसतना थंयसर कंसलें जेजूचें मुखामळ हें अजून व्हॅटिकनांत सांबाळून दवरलां. चवथें आसा इमेज ऑफ एडेसा मँडिलियोनी म्हणटात. हांगासर जेजूचें मुखामळ आमकां पळोवंक मेळटा. 12व्या शतमानांत कॉन्स्टंटिनोपलाक मुस्लिमांनी धाड घालून मुस्लिमांनी कॉन्स्टंटिनोपल देसवाड केल्ल्या वेळार हें सर मायक जाल्लें तें अजुनूय मेळोवंक ना. पूण उरले तिनी आज आमच्या मुखार जेजूच्या जिवंतपणाक सक्स जावन आसात. सेकंडो पियाच्या ह्या नेगेटिव्ह चित्रांना उपरांत सगळ्या युरोपभर हो विशय गजलो आनी लोक हरिहरेनी ट्युरिनाच्या त्या कॅथेड्रलाक येवंक लागलो. 1903 आनी 8 इसवेंत तवलसो पाप साहेब पियूस 12व्यान सांगिल्लें आसा ही नीज जावन करीस जेजूचीस रेलीक आनी जेजूक संबंध जाल्ली असली वस्तू ह्या संवसारांत दुसरी ना म्हूण. उपरांत ह्या स्ट्रूप प्रोजेक्टान कितें संशोध जाल्लो हे डाटा तांणी सांबाळून दवरलो. डाटा सांबाळून दवरून आज पर्यंत त्या डाटा वयर रिसर्च स्टडीज जाते आसात. हांगासर वर्ती एक साक्ष कितें गे म्हळ्यार ह्या स्ट्रूप प्रोजेक्टांत 30 आनी 33 जण विज्ञानी आसले. तातूंत मुखाल वांटो एथिस्ट म्हळ्यार देवाक पातये नातले. आज तातूंत त्या 30 आनी 3 आसलेल्या मुखाल वांटो एथिस्ट विज्ञानींत तांतले मुखाल वांटो क्रिस्तांव जाल्यात. कित्याक ही साक्ष खंयच्या तरी आमी नेगार करूंक साध्यच ना म्हणून ते सांगतात. तुम्ही ऐकला जावंक पुरो 6 वर्सां जावन मार्स प्रोजेक्टा खातीर विज्ञानी तयारी करते आसात मंगळा ग्रहाक मनशाक धाडच्या खातीर. फाटल्या वर्सा एका मार्स प्रोजेक्टाचेर काम करच्या विज्ञानीक एका व्यक्तीन हाजो संपूर्ण या स्ट्रूप प्रोजेक्टाचो डिटेल आनी उपरांत हाजे तस्वीर आनी पुरा दिवन ह्या विशयांत तूं कितें सांगताय की म्हळ्यार ताणें सांगिल्लीं उतरां आसात. हें पिंतूर वस्तुरा वयर कशें आयलां म्हण आमी नेणाव. हें वस्तुरा वयर कसोवना पूण वस्तुराच्या वयर उबल्या बरी आसा. अजून हें करचें तंत्रज्ञान आमच्या लागीं ना. अजूनय आमकां करूंक साद ना. हें कशें केलां म्हूण आमकां कळीत ना. आज विज्ञान इतलो मुखार पावला पूण विज्ञानीक अजून तें कळीत ना जाल्यार 2000 वर्सां मदीं हें कशें जावंक पुरो तुमी चिंतून पळया. फकत दैवीक सक्तेन हें जालां. खंयचेय स्फोट वा विस्फोट जाताना
ते कितें सकत भायर सरता एनर्जी ताका आमी किलोटनांत मेजतात ते. तुम्ही जाणात हिरोशिमा नागासाकी दुसऱ्या महाझुजा वेळा थंयसर अटोम बॉम्ब घाल्लो. ह्या अटोम बॉम्बांत कितें जालें गे म्हळ्यार सगळे शहर नाश जावन गेले आनी हाजे सकत कितले आसले गे म्हणून विज्ञानीन सांगच्या प्रकार 90 to 100 किलोटन थंयसर सकत भायर सरली आनी ह्या सक्त्या वयरवीं थंयसर सगळे रूख झाडां फातोर देसवाड जाले लोंकड सयत करगोवन गेला. हांगासर विज्ञानी कितें म्हणटात गे म्हळ्यार जेजू 3 दीस मरण पावलो. तिसऱ्या दिसा ताजो जीव ताज्या कुडींत परत येतना कितें त्या एका खिणा भितर विशेष घडीत घडला ती विशेष सकत ती पासार जाल्या ताज्या वरवीं हें चित्रण त्या वस्तुरा वयर कंसलां म्हूण. As he illuminated during the Transfiguration, he surely illuminated in an even greater way during his resurrection, which is recorded on the Shroud of Turin for us. Also, it would take 10,000 of these lasers to create the image on the shroud, which exceeds the maximum power released by all ultraviolet light sources available today. That statement says it all. We don't have the capability to replicate the shroud. So every Easter, when we remember the resurrection, think about the power of Jesus. Think about that literally explosive power as he rose from the dead to create this image. It's amazing. आणि विज्ञानींनी लेख घालच्या प्रमाणे हांगासर 50 to 60 किलोटन सकतीचे एक विस्फोट जाला. पूण तो इतलो उण्या विस्फोट जाला की तांत्रिक रितीन सांगचे जाल्यार 34,000 ट्रिलियन वॅट ऑफ एनर्जी इन 1 बिलियन ऑफ अ सेकंड. आणि खंडीत जावन ही दैवीक मांडावळ कित्या एक साक्ष जेजूच्या जिवंतपणाची साक्ष आमच्या मुखार आसा जे म्हणल्या खातीर. हिरोशिमा नागासाकीत 100 किलोटन सक्तेचो बॉम्ब विस्फोट जाल्यान लोंकड करगले फातोर सयत देसवाड जावन गेले. पूण हांगासर 50 to 60 किलोटनाची सकत त्या वस्तुरान पाशार जाल्यार ते वस्तूर कितेंच वायट जावना, वस्तूर उलपवना, वस्तूर करपवना. ही आनी एक दैवीक मांडावळ. 2010 इसवेंत हिस्ट्री चॅनलान एक हाज्या एक डॉक्युमेंटरी केली आनी ह्या तोंडाच्या त्या सेकंडोपिया फोटोग्राफरान कितें तस्वीर काडली आसा ताज्या नेगेटिव्हा वयर तांणी एक तोंडाचें परत एक सारकें म्हळ्यार रिकन्स्ट्रक्शन म्हणटात फेस ते सारक्याचें ताणें एक पिंतूर केलें. आनी हें पिंतूर तुमी पळयल्यार आतां कितें विल्ला कण्णूरांत एवकरिस्ता वयर जेजूचें मुखामळ कंसलां ताका सारकें ताळ पडटा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयिल्ल्या उपरांत ह्या श्राउड ऑफ ट्युरिनाचेर कितें जेजूचें मुखामळ कंसलें आसा ताज्या वयर विविध रितीर ए मुखांतर तस्वीरो करून जेजूचे सगळे मुखामळ मात्र सगळे कुडीचें चित्रण आज विज्ञानींनी रचलां. ह्या श्राउड ऑफ ट्युरिनाच्या पिंतुरा वयर सगळ्या पिंतुरा वयर जेजूच्या सगळ्या कुडीचें चित्रण तांणी केलां. खंय पुरा गाय आशिल्ले, खंय पुरा दोंपर फुटिल्ले, खंय पुरा किळ्यांचे गुर्त आसले. सारकें पवित्र सभेंत कितें ताचो उल्लेख आसा ताका सारकें ताळ पडटात म्हण विज्ञानी सांगतात. विज्ञान केदळा एक खुणा मागता, साक्ष मागता आनी ताका कितें साक्ष मेळना तें ना म्हूण मानता. पूण हांगासर ते पीर रिव्ह्यूज म्हणटात. कितें गे म्हळ्यार एक कितें संशोध जालो जाल्यार तो परत लॅबोरेटरींत करच्या परी जाल्यार मात्र विज्ञान मानून घेता म्हणटात. पूण हांगासर देवान केल्लो विज्ञानाक करूंक जायना. ताज्या खातीर विज्ञानीन येदोळ वरेग असलें एक पिंतूर वस्तुरा वयर कंसोवचें प्रयत्न केली, सबार प्रयत्न केली. पूण येदोळ ह्या पिंतुरा सारकें कंसोवंक तांकां साध्य जालें ना. हें कशें जालां म्हूण तांकां समजणी ना आनी विज्ञानींनी तोपन काण गेल्ल्या बरी आतां ही तंत्रज्ञान ना. तवळ हें तंत्रज्ञान कशें आयलें आमी नेणवत म्हणटात. सेंट तेरेसा ऑफ द चायल्ड जीजस तिजें सगळें नामांकीत अशें आसा. सेंट तेरेसा ऑफ द चायल्ड जीजस अँड द होली फेस ऑफ जीजस. जेजूच्या पवित्र मुखामळाची एक व्हडली भक्तीक ती जावन आशिल्ली. हर एक पाप साहेब थंय भेट करता आनी ह्या सणाच्या वस्तुरा मुखार सरपडान दिंबिया पडोवन मागणें करता कित्याक ही जेजूचीच रेलीक. आमचो भवार्थ तिरकरची आनी भवार्थाक साक्ष दिवची पुराक जावची सबार विशय संगती कातोलीक पवित्र सभेंत आसात. भवार्थाच्या दिश्टीन पळयतल्यांक हें खंडीत जावन पाती येण्याचें भवार्थाचें जाता. दुबावी दोळ्यान पळयतल्यांक हें खंयचेंय नाटवना. मुखल्या दिसांनी पवित्र सभेंत आसचे असले सबार संगती सबार चरित्रेक संबंध जाल्ले विशय आमी इंद क्रिस्तो चॅनला मुखांतर तुमच्या मुखार दवरतले. कातोलीक पवित्र सभा 3 संगती मानून घेता. फेथ भवार्थ, दुसरें वर्क्स आनी बरें काम ट्रेडिशन्स. कातोलीक पवित्र सभेची कितें संप्रदाय चरित्र आसा हाका तिनाकी कातोलीक पवित्र सभेंत व्हरतो महत्व आसा. 2000 वर्सां आदीं जेजूनंत स्थापलेली कातोलीक पवित्र सभा भवार्थाची सत्ता आनी सताची संपूर्णता द फुलनेस ऑफ ट्रूथ म्हणटात. तशेंच एवकरिस्त आनी सक्रामेंत फकत कातोलीक पवित्र सभेन मात तुमकां मेळटात. आनी जेजून सांगलां निमाणे घडये पर्यंत आपूण तिचे सांगत आसतलो आनी यमकोंडाचे दरवटे तिजेर जैत व्हरूंक शकचे नात म्हूण.
कथोलिक पळय सभे सांगता रावा ही गरज मात एक आज आमची आनी तुमची बाबार्थांची वर्ते गरज आसा. देव तुमकां राखतलो, पवित्र आत्मो तुमची वाट व्हरतलो. देवूस वोल्ट, विवा क्रिस्तोरे.